आयज आमची लायफ लायन जी म्हज्या रेजिडंट्सांची लायफ लायन जी आमकां सगळ्याकूच गरज आहा आनी आमी टॅपाचें वा नळाचें उदक रेअरली यूज करता. सगळे गरज आमची उदकाची जाता ह्या बांयचेर सट्या आनी ही जावन हा बांय म्हज्या रेजिडंट्साची. सो हेतून आयज जायते दीस जाले हांव सोदतालो साफ करूंक जाय म्हणून, पूण कोण मेळोन आसलेत. पूण कालूच म्हाका कळलें की आमची विलेज पंचायत कोल्लीम तेणी इनिशिएटीव घेतला. ज्यो कोणाच्या घरान रेजिडेंट्सान बांयो आहा त्यो साफ करपाक तेणी ही स्कीम काडल्या. सो काल हांवें फोन कोत्तोच एक्स सरपंच आनी प्रेजेंट पंच ऑल्सो आनी सरपंच तांकां रिक्वेस्ट केलो आनी आयज तेणी म्हाका हे साफ करपाक त्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन हाडलो. आनी आमची बांय जावन आहा ही चड खोल ना, पूण जे तेका झोरे आहा ते एकदम फोर आहा. हेच ते एका पंपान न्हू तीन पंप घातल्या आनी आतां ऑलमोस्ट 3 पंप घातल्या. ऑलमोस्ट आतां तेका पळय 1, 2 आनी तिसरो त्या सायडीन आहा आनी त्या भायर म्हज्या घराचोय चलता. इतलें जायना, ऑलमोस्ट आतां मोर देन हाफ एन आवर जालें. अजून वॉटर लेवल अजून ड्रॉप जायंक ना, पूण जोक भितर माती आहा ती माती काडपाची आनी साफ करपाची म्हजी जोड आहा. आनी आयज हे पळय लेबर कॉन्ट्रॅक्टराचे ते तेंचे टॅक्निशियन म्हणून येता, प्लस आमचो वेल कॉन्ट्रॅक्टर. बाबा तुजें नांव आनी मातशें नांव सांग. म्हजें नांव एलेक्झांडर आरावजो आनी हांव लोटलेचो. हय. आनी फोन नंबर जाय? फोन नंबर बाय. आनी तूं कोणीय तुका कॉन्टॅक्ट केल्यार तूं बाय हे करपाक रेडी आहा म्हणजे ऑल ऑफ गोवा. मातसो नंबर सांग तुजो. 9272903878. सो तुमी आयकल्यात आनी तुमी आतां पयला आतले तेणें आपणाचें सांगलें आनी तूं आतां तुका ह्यो बांयो तुका आतां अख्ख्या गोंयान तूं हें कोत्ताय म्हण, पूण तुका आतां अख्ख्या गोंयान तुका दिश्टी पडटा ह्यो बांयो कितल्यो दिश्टी पडटा चडश्यो. आतां सारकें उणी जाले बांयो, कित्याक लोक पयले भाशेन बांय दवरनाय, पुरोयन उडयले आनी सेप्टीक टँका लागूनय लोकांनी बांय यूज करपाक बंद केला. पूण आमचें आतां हें नळाचें उदक बरें ओर आमचें बांयचें उदक बरें? आतां उदक सदां बरें सावदीक आनी कॅमिकल कांय ना. आनी दुसरें केन्ना आमकां उदकाची नळाच्या उदकाची गॅरंटी आसना. बांय आसल्यार पळय जाता आनी ताकाच लागून हांवें म्हजी बांय दवरल्या. आमी पयला आतले तें एक सांगलें बाबा तेणें आपणाचें कितें आहा पळय तें केन्नाय कोणाची बांय पळय तो हें करूंक जाय, साफ करूंक जाय, ह्या फोन नंबराचेर ताका एक मातसो कॉल करचें आनी तेजो अपॉयंटमेंट घेवचो. हे पळय 3 पंप लायल्या, 4 आहाय, 2 सबमर्सिबल आनी 2 येयले, तरी पूण वॉटर लेवल देंवना.